आसा श्री निराकार मैदान दापोट आणि ही आमची इंडोर पीच जी पीच पयली जीसीएन तयार केल्ली पूण मदें कितें जालें एक 4-5 वर्सां कोणें हेजेर लक्ष घालें ना म्हणून ते सगळी पत्री कळमेन गेल्ली आनी भुरग्यांक खेळपाक खूब त्रास जाताले। जेन्ना आमी आमच्या इन गोवा रिपोर्टराक घेवन तशेंच आमचे माजी सरपंच बाब सचिन नायक हाका घेवन आमी जेन्ना शांबा देसाय हो आमचो जीसीएचो सेक्रेटरी आसलो आमी ताका मेळ्ळे। त्याचे बरोबर आमचे बरोबर आमकां चेतन देसाय थंय आशिल्लो। ताणें आमकां आश्वासन दिलें कितें आपूण एक आठवड्या भितर हेजें काम करता म्हूण आनी उतरा प्रमाणे ताणें काम केलें आनी आज पळोवपाक हे भुरगे आमचे हांगा खेळटा। तर हांव फर्स्ट धन्यवाद करता इन गोवाक आनी तशेंच शांबा देसाय आनी आमचे चेतन देसाय आनी बाब आमगेलो सचिन नायक। सो त्यांची हातूंतल्यान हें तयार जालां आनी तेंचे आमी आभारी। खरेपणी हें काम एकदम अत्यंत बरें जाल्लें आसा। पेंटींग केलां, पत्री नवी घाला, सगळी घाला, फक्त एकूच उरला हांगा रातीन खेळपाक लायटी ना। सो तोय एक आमच्या एक भुरग्यांनी आमकां हो एक प्रश्न केलो लायटी केन्ना घालपाच्यो। तर हांव मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हें करता खास करून जीसीएक तुमी जाता तितले बेगीन हांगा लायट घालून त्या भुरग्यांक खेळपाची वेवसाय करचे। काणकोण तालुक्याच्या श्री निराकार मैदान हांगा जीसीएक ग्राउंड दिल्लो आसा आनी तांणी हांगा क्रिकेट खेळपाक एक पीच केल्ली, तशेंच भितर इंडोर एक पीच केल्ली भुरग्यांक प्रॅक्टीस करपा खातीर। आनीक जेन्ना हांगा पत्री घाली ही सगळी पत्री वतान फुटून वायट जाल्ली त्यानंतर आमी जीसीएक परवरी वचून भेट दिली आनी तेन्ना तांणी ऑथॉरिटीन सांगलें आमकां की जाता तितले बेगीन आपूण जें हें आसा हें सारकें करून दिता म्हूण। आनी तांणी आमकां मान दिवन हें सगळें रिपेर केलें। फक्त एकूच प्रॉब्लम आसा की सायडीच्यान तांणी जाळी मारली ना आनी दुसरी म्हणल्यार लायटी घालना त्यो जाता तितले बेगीन लायटी घालच्यो, जाळी मारच्यो। आनी त्याच बरोबर कांय भुरग्यांनी डिमांड केला की जीसीए जर शक्य आसत जाल्यार आमच्या हांगा सायडीक हायर सेकेंडरी आसा तांकां कांय पॅड्सां, विकेटी आनीक बॅट्स बी दिवची म्हूण, कारण प्रॅक्टीस जर करतलो जाल्यार तांचे कडेन क्रिकेट खेळपाची किट ना असो बी तांणी डिमांड केला। आनी त्याच बरोबर गांवच्या लोकांनी जीसीएक आनी इन गोवाक बी थँक्यू म्हणला की तांकां लागून खंय तरी न्याय मेळ्ळो म्हूण। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू आभार, काणकोण।